flowers on a weekday. Run a path just to let her know. Just to let her know she means the world to me. Make her dinner when she's home late. Pull her close when she's getting cold. Just to let her know she means the world to me. Tell me, how did I ever get so lucky that she wasn't with somebody so I could have her for my own, my own, my own. Thinking, how could anyone pass the feeling of the sound of her footsteps leaving? Walking all alone, alone, alone. Now she's beside me, can't stop thinking. Why did you ever think to let go? Not complaining, I'm just saying. You lost his mind to hold, so to the man who let her go, I'm thanking you the most, you the most. I would never wanna hurt her, I would never wanna make her cry. Now I got the chance to make it right. Oh, she would never have to ask for me to make the time to spend with her and only her. So won't you tell me, how did I ever get so lucky that she wasn't with somebody so I could have her for my own, my own, my own. Thinking, how could anyone pass the feeling of the sound of her footsteps leaving? Walking all alone, alone, alone. Now she's beside me, can't stop thinking. Why did you ever think to let go? Not complaining, I'm just saying. You lost his mind to hold, so to the man who let her go, I'm thanking you the most. तो आपल्या सगळ्या जीवन झाला आम्हापासून देव लागे मा संतोष आणि उल्हास पांकुवार किती असं मी करत जीवन झाला माग्या या देवा तुझ्या आपल्या आजीने मना जीवन बनावरे संसार संतोषात दया केले त्याचे माये अंकुवार मुली माझी पाटणाच्या आजीने संतोष संघाला पत्र होता त्यात ख्रिस्तांच्या माझे महिमा बाप्पा आणि बुद्धान पवित्र महिमा बाप्पा आणि बुद्धान पवित्र महिमा बाप्पा आणि बुद्धान पवित्र आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव होईचा तुझे राज काय तुझे कसे सरकार जातात तशी संसारांचा नमान मुरिया कृपया म्हणले मी तुझे सांगत श्रेम तू सदे आणि सदैव फॉल तुझ्या उशीचे महिमा बाप्पा आणि बुद्धान पवित्र एक आमच्या पसरल्या सडबावर केलं ते बघ आमच्या पसंतींच्या तुझे नाव पैसा तुझे राज आमकां येऊ तुझी खुशी सरकार जातात सी संसारांचा नमान मरिया कृपेन भरिल्ले समिती जे संगत आश्रम तेतून सदे आणि सदैव पॉल तुझ्या खुशी चेंजेस बाप्पा पिता पवित्र शास्त्र सौशोधी सरल्या
दासा बघ्या पुजारी तुझे आशीर्वाद बघ्या तुझे बाबा You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel. Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. And when I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel. Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Oh, Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God. They say that you know and you know, so let's face it. You had me at hello. Hesitation never helps. How could this mean anything, anything else? When all I dream of is your eyes, all I long for is your touch. And darling, something tells me it's enough. You can say that I'm a fool and I don't know very much, but I think they call this love. One smile, one kiss, two lonely hearts is all that I need now, baby. You're on my mind every night, every day. Good vibrations getting loud. How could this mean anything, anything else? When all I dream of is your eyes, all I long for is your touch. And darling, something tells me that's enough. You can say that I'm a fool and I don't know very much,
I don't know very much, but I think they call. Oh, I think they call. Oh, I think they call. सौम्या तुझे लागी माता लग्न संस्कारांगीत सावचा आयत्रियास तुझे समोर आदर्श कुटुंबातून हाडू लाभय तक्का तुझो आदार मुखले नवऱ्या संगी वेडो तरका बलिदान भेटयता सोड्यातून एकल मोगा सौम्या तुझे लागी मागता जीव सदा दानी मोगा सौम्या तुझे लागी मागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नबी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सभे आसो परत एकवटोम जावन या देव मंदिरांत आमी हजर आसाव प्रितेश आणि हर्लिन विमा तांच्या लग्नाच्या या संभ्रमांत वांटिली जावंक तांचे बसत विनंती करूंक तांचे बसत मागूंक आनी तांकां लग्ना जिविताचें बरें मागोवंक हो म्हजो मोगाचो पूत प्रितेशाच्या पवित्र स्नाना वेळार सर्गींत हांवें आयकल्लो ताळो ही म्हजी मोगाची धूव विणाच्या पवित्र स्नाना वेळार तो सुताळो आज परत आयकोवचो आसा कित्याक ही दोगांनय एक जावन हो सक्रामेंत काण घेत आसतना सुम्याक मोगाची मानवल्ली जावन ती जियोंक तांचे बसत आमी मागया पास्काच्या संभ्रमार आमी आसाव पांचवो आयतार जेजू म्हणालो जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा हें खंडीत आमकां सर्वांक आनी प्रत्येक जावन प्रितेशाक आनी विणाक हांवें कसो तुमचो मोग केला त्या प्रमाणे देखून जेजूचो मोगाचो आदर्श ह्या जेजूच्या मोगाच्या आदर्शान तुमचें लग्ना जिवीत बरें जावं सुफळ जावं नंदन जावं सर देवाच्या आशिर्वादान तुमकां मेळो म्हणून तुमचे वसत आमी मागता तर आमी भिटोवचें पवित्र बलिदान देवाक मानोवचे खातीर आमचें उणेंपण आसा तर आमी वळखुया आनी प्रत्येक जावन मोगा जिविताक खंयसर आमी सुकोवन पडल्या त्या खातीर भक्साने विचार नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवया सांगात आमी म्हणया सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडाव सरून वायट धरून आनी बरें संदून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून भगवंत सदांच संकार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची बातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं
सुमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुत्रा सुमिया देवा देवाचे शिणी तू संसाराची पाप काढणाऱ्यांची अबुद्ध तू बापाच्या तुझ्या घोषणाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र ज्ञासाखाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थव्या ससनाच्या देवा आमच्या भौमगाळ बापा भावार्थ्यांच्या जिवीत आणि उतरावरवीं तुजी सोडवणेची खबर भावार्थ नातरल्यांक परगटूंक तुवें गणित जाणवाय आनी मोगान येवजिलें तर आमकांच भावार्थांत आमच्याच भावार्थांत आमकां तीर कर भावार्था खातीर कसदग सोसूंक आमकां घटाय दी आणि प्रिती मोगाच्या करण्यांनी आणि उमाळच्या काळजाच्या उतरांनी भावार्थाक साक्षी दिवंक आमकां फावो कर अशें ह्या परी आमच्या भोंवतणी जियेतल्या अक्रिस्तांव लोकांक भावार्थाचें दार उक्तें जावं दे आयच्या दिसा लग्ना संबंदांत एकवटच्या प्रितेश आणि विणा हांचेर तुजें आशिर्वाद घाल आणि तांच्या संगता सदांच तूं राव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सेवा आणि पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या ससना धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप त्या दिसांनी पावलो आणि बार्नाबास लिस्त्राक इकोनियाक आणि शेकी पिसिदियाच्या अंतियोकाक पाटी आयले वाटे रस्ता भवर्तान तीर रवोंक शिसांतणे उत्तेजन दिले देवाच्या रासांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरचय अशें म्हूण तांणी तांकां बोध सांगली प्रत्येके सभेंत तांणी मलगड्यांक नेमले आनी मागणे आनी उपास करून जाचेर तांणी विश्वास दवरलो त्या सम्या आदीन ताका केले उपरांत पिसिदिया प्रांतांतल्यान उतरून ते पंफिलियाक आयले पेर्गेंत देवाचे उतर परगट करून जातच ते आतालियाक गेले शेकी थंय तावन दर्या वटेन अंतियोकाक ते पाटी आयले येदोळपर्यंत संपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाचे मजतेक तांकां समर्पीत केल्ले हांगा पावतच सभेच्या सर संध्यांक तांणी जमो केले आनी आपणा मारिफात कितें सर देवान केले ते आनी जुदेव नाही आसलेल्यांक कशें ताणें भवर्ताचे दार उगडले हेंय तांकां तांणी विवारून सांगले देवाचे उतर हे आणि प्रीती मोगा बदलो सोमेस्तांग सर्वेस कितलो पोसो सगळे आपले रस्ते तर कणवळयेन बदलो देवा
नाही ते सगळे तुझे स्तुती गाथले तुझे भक्त का दिन वाचतले तुझे राजवट कायची महिमा वाकांतले आणि तुझी बोडबोड कृत्या ते ना वाटतले देवा मुझा तुझी स्तुती गाता सदाकाळ तुझ्या नावाची कोटी गाता असे सोमेश मुनशा तुझी वती कथुआ आणि तुझे राजवडकायची प्रतिष्ठ महिमा कळे जातले तुझे राज केली नय आळवोंचे तुझी राजवडके संततच्या संतते पाळतले देवा मुझ्या राया तुझी स्तुती गाता सदाकाळ तुझ्या नावाची कोटी गाता देवा मुझ्या राया तुझी स्तुती गाता सदाकाळ तुझ्या नावाची कोटी गाता उगडापान पुस्तकांतले दुसरे वसाप तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी नापयसरली दर्योय ना चल्लो हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम देखलें हरिताक मेळोवंक वेचे व्हंकले बरी नेटोवन आयते जाल्ले ते सर्गा वयले देवातावन देंवोन येताले आनी शियेसाना कुशीतावन येतलो एक ओडताळो हे परी म्हणालो आतां पूण ही मनशां मदें देवाचे बिडार जाले तो तांचे मदें रावतलो ती ताची पर्ज जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता तो देव जातलो तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडटलो मरण वा विळाप रडणे वा दूख आनी कशें नात कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला तेदवा शेसणार बसयल्यान म्हणलें पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यानूच रचतां देवाचें उतर हें सर्विस पर तुमचे सवे आसो साजुआ परमानेंट जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता तवळ जुदास भायर गेल्या उपरांत जेजून म्हणे आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताजे सवें देवाकी महिमा लाभली देवाची महिमा ताजे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो बेगीनच परगट करतलो मोगाच्या भाव भयणीनो आनी एक थोडोस वेळ हांव तुमच्या संगता आसा एक नवो उपादेश हांव तुमकां दितां एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा
एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे शीस म्हणून समेस्तांक कळीस जातलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. God made one, He made another one, and called them one. आज एक वर्ते मिरेकल अजाप ह्या इगर्जेन घडटा पळय न्ही प्रितेश हर्लिन. 1+1 आज कितें जाता? 2 give 1. 1+1 1. आज 1+1 is equal to 1. Pritesh and Harleen. जायते राटवळी मतींत आसा जावं पुरो हांवें तांकां सवालां विचारता म्हणलें देखून मस्त कन्फ्युजनार आसा. सगळे राटवळी पयस दवरच्यो, थोडो वेळ देवाच्या उतरा वयर आमी नियाळ करया. प्रत्येक रितीन तुमच्या जिवितांत आज एक वर्तो दीस. तुमी देवा मुखार आज आयल्यात प्रितेश एंड हर्लीन. देखून सगळे राटवळी आज फर्स्ट डॅन्स करतात. पुरो स्टेप्स उड आसात न्हू? उड आसात की? आसात न्ही? सो तुमी कित्याक लग्न जातात? वॉट इज द पर्पज ऑफ मॅरेज? कित्याक तुमी लग्न जावचें? बरी सैरीक मेळ्ळी म्हण. तुमी लग्न जावचें एकामेकाच्या बऱ्यापणा खातीर, फॉर द वेल बिईंग ऑफ द स्पाउस, एकामेकाच्या बऱ्यापणा खातीर. आज तावन तुमी एकामेका सांगात सांगात दितल्यात आनी आज देव प्रितेशाक हर्लीन दिता आनी हर्लिनाक प्रितेश दिता. आनी वन डे यू हॅव टू गिव एन अकाउंट. तुमी एक दीस सांगूंक आसा तुवें कितें केलें. हांवें तुका प्रितेशा दिल्लें, वा प्रितेश हांवें म्हणूंक आ देव हांवें तुका हर्लिना दिल्लें, तुवें कितें केलें? ताका सांबाळलें गे, बऱ्या रितीन पळयलें गे. देखून ही एक जबाबदारी बऱ्या रितीची. देखून तुमी आज खंय वचोनात. आज तुमी खंय आयल्यात? देवाच्या आल्तारी मुखार. देवाच्या आल्तारी मुखार हो साक्रामेंत जोडूंक आयल्यात वय न्ही? कोणें देवास पयलें लग्न आशिर्वाद केल्लें? देवान पयलें लग्न आशिर्वाद केल्लें आदाम आनी एवेचें. आनी देवान हें पयलें लग्न आशिर्वाद करतना ताणें दिल्लो शर्मा इतलोच, कितें म्हळें? वाडा सडा आनी संवसार बरा. पूण इंग्लिशान म्हणटाना बी फ्रुटफूल अँड मल्टिप्लाय. बी फ्रुटफूल अँड मल्टिप्लाय. फ्रुटफूल म्हळ्यार कितें? तुमचें जिवीत शेगुना बरी जावंक जाय. तुमचें जिवीत एक अर्था बरी जावंक जाय. तुमचें जिवीत हेरांक एक आदर्श जावंक जाय. देखून ते बी फ्रुटफूल फर्स्ट. बी फ्रुटफूल दॅन मल्टिप्लाय. केन्ना आमच्या तुमच्या सांगाता तुमी सांगाता येवचें तें तुमच्या थंय तें बरें पडना, मल्टिप्लाय जावन कितें फायदो ना. देखून एक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक तुमकां हो हें आपोवणें आसा. देखून साहित्य संगती तुमी लग्ना विशयान शिकल्यात, क्लासीक गेल्यात न्ही? एक लग्नाची क्लास तुमी केल्या आनी जायते विशयान तुमी समजून घेतलां. तुमी एका कुटुंबांत सुद्दां येयल्यात. कुटुंब म्हळ्यार कितें कळीत आसा, कुटुंबांत जिवोवचें कशें कितें कळीत आसा, कुटुंबांत बरें कितें वायट कितें तें सगळें तुमी पळयलां मागीर न्ही? जें जायतें तुमी आसा आनी देखून कितें वायट आसा तें पयस दवरून बरें कितें आसा तें तुमी तुमच्या जिवितांत रुताक आनी बरें कुटुंब बांदून हाडूंक आसा. देखून हांव 3 संगत्यो तुमकां सांगता. 3 C's. उडासोरीचें म्हणून हांव तुमकां शर्माव दिता मागीर सगळें. देखून कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार शर्माव आसल्यार जालें. थोडे संगती म्हणी तुमकां सॉल्व करूंक जातालें. 3 C's in the marriage. The first C is covenant. लग्न जावन आसा एक सोल्लो, करार म्हणटा सोल्लो न्ही? covenant. Against covenant we have contract. मी कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा. कॉन्ट्रॅक्ट म्हळ्यार कितें? ती रुल्स अँड रेग्युलेशन्स आसात आनी कॉन्ट्रॅक्ट शॉर्ट टायम. केदां कितें कॉन्ट्रॅक्ट तुजें जालें, तुजें रिलेशनशीप जालें. पूण covenant तशें न्ही. सोल्लो तो सासणेक. आनी तो सोल्लो तुमी तुमच्या जिवितांत जिवंक 2 संगती भोव गरजेच्यो. एक मोग आनी एक विश्वासपण. देवान इस्रायल परजे थंय सोल्लो केलो. देवान आमचे थंय सोल्लो केला ताच्या पुता मुखांतर. आनी तो सोल्लो देवान केदाय विश्वासपणान सांबाळला. देवान आमचो इतलो मोग केलो की
ताणें ताच्या एकल्याच पुताक दिलो. देखून तुमचें लग्न जावन आसा एक सल्लो, इट्स अ कव्हनंट. सो देर शूड बी ए सफिशियंट लव अँड फेथफुलनेस तुमच्या दोगांतय. ओके, सो पयलें कितें जावन आसा? सल्लो. दुसरें सी जावन आसा कम्युनियन और कम्युनिकेशन. कम्युनियन म्हणटा हांव एकवट. तुमी आसता दोगांय जेजून दिल्लो शर्माव लग्न आसा तो. जे कितें देवान जोडिलां मनशान मोडिनाये. देवान दिल्लो शर्माव बी फ्रुटफूल अँड मल्टिप्लाय. जेजून दिल्लो शर्माव जावन आसा जे कितें देवान जोडिलां मनशान मोडिनाये. द कम्युनियन, यू आर नो लॉंगर टू, यू आर वन. तुमी एक, आनी तें एक जावनचें म्हळ्यार एक मिराकल. आज तूं कितें देव याजाक आशिर्वाद घालतना तें एक अजाप जायना. तें तुमी तुमच्या जिवितांत जिवंक आसा. एक जावनचें, इट्स नॉट ए वन डे प्रोग्राम. एक जावनचें नॉट, लायफ लॉंग. तुमी जिविताच्या अखेरेक पावतना, तुमच्या जिविताच्या अखेरेक पावतना म्हणूंक जाय आमी एक जाल्या. फायनली वी हॅव बिकम वन. आमच्या चिंतनांनी, आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी, हर एक संगतींनी वी हॅव बिकम वन. कम्युनियन. सो हें कम्युनियन एक जावं कितें जाय? कम्युनिकेशन, गुड कम्युनिकेशन जावंक जाय. तुमचें तें उलोवणें बरें उलोवणें. आज तुमी एकामेकाच्या दोळ्यांक पळोवन उलोवंक शकतात न्हय? एकामेकाच्या दोळ्यांक पळयतना कितें बरें जाता न्हय, बरें भोगता. आनी तें सदांच आसूंक जाय तुमच्या जिवितांत. गुड कम्युनिकेशन, टॉकिंग, स्पीकिंग अँड लिसनिंग. उलोवचें आनी आयकोवचें दोनी संगती तुमच्या जिवितांत जाय. आतांच्या कुटुंबांत तें गुड कम्युनिकेशन ना. आमी पुरो वॉट्सॅपार मेसेज करची न्हय. आमी एकामेकाच्या दोळ्यांक पळोवन उलोवचें तितलें आमकां एक धैर्य ना कुटुंबांत. आमी उलयतना तशें पळोवन उलोवचें एकामेकाक. घोव बायलां उलयतना तशें ना. एकामेकाक तें उलोवंक जाय. प्रितेश, तुका हर्लिनाचें काळीज जाय जाल्यार तुवें कालें करूंक जाय. लिसन, यू हॅव टू तें आयकोंक जाय. तुमी पळय कान आसात न्हय, दोन कान आहात. दोन कान सांगात जाल्यार कितें जाता? कितें जाता? व्हडल्यान हार्ट न्हय, हांगा अर्दें सांगात जाल्यार काळीज जाता. तुका एकामेकाचें तुमकां काळीज जाय. लिसन न्हय. आनी हार्ट स्पेलिंग न्हय, HEART. द इयर इज इन द मिडल ऑफ द हार्ट. EAR इन द मिडल. सो देखून उलोवचें आनी आयकोवचें. कितलो तुमी संबंद उलयतात, आयकतात. थोडे पडी हर्लीन सायलेंट आसा जाल्यार तेंय तुवें आयकोवंक जाय. यू मस्ट लिसन टू द सायलेंस ऑफ वन अनदर. कुटुंबांत आमी जायते पटी मावन वी हॅव टू लिसन टू द सायलेंस ऑफ अदर्स. सांग झुजे आसा. पवित्र पुस्तकांत आमी झुजेन एक शब्द उलयल्लो ना न्हय, मौनपणी. पूण तो मौन आसलो जाल्यार झुजे आनी सगळें आयकलें. पवित्र आंजबड्यो समेत उलयताले ताका आयकतालें. ही वॉज लिसनींग, एवरी वन लिसनींग टू मॅरी. कितें गरज आसा, हर एका गरजान तो पावलो. आयकलें. कितलें चड आयकता तुजो संबंद वाडटा. सो लिसनींग अँड स्पीकिंग. तुजें कितें काळजान भोगना आसात उलया. आनी जायते पडी कुटुंबांत फूट आसतना ह्या जाका लागीं येतात. आनी आमी आज ह्या जाका आमी कितें तांकां सलाह दिना. एक्चुअली आमी जस्ट आयकता. ताणें सांगलें आयकता, आनी सांगलें आयकता. आनी तांचें तें सोल्युशन मेळटा. तेंच तुमी सदांच करशात जाल्यार तुमकां खंय वचूं जमना. तुमच्या सगळ्या प्रॉब्लेमाक सोल्युशन तुमच्याच कुटुंबांत, तुमच्या संगातांत जियेतना तुमकां मेळटा. आनी निमाणें सी जावन आसा सेलेब्रेशन. लग्ना जिवीत एक संभ्रम. लग्ना जिवीत जावन आसा एक संभ्रम. आनी तो संभ्रम केवळ आज न्हय, आज व्हरतो दडतो संभ्रम. आनी तुमच्या संभ्रमांत तांकां कितले याजक आसात आनी आमी सक्कड कितले जाण जमल्या. फाल्यांत हांव तुमी दोगांच जाल्यार यू मस्ट सेलेब्रेट युअर मॅरेज एवरी डे. हर एक दीस तुमचें लग्ना जिवीत संभ्रम करा. म्हाका एक जोडें मेळ्ळें. ती हर एका वर्सा हनीमुनाक येतात. हर एका वर्सा समथींग ब्युटिफूल. आनी तशेंच कितें जायत्यो संगती आसात. इफ यू स्टॉप सेलेब्रेटींग युअर मॅरेज, इट्स द एंड ऑफ द मॅरेज. म्हज्या ह्या की वर्द दिसा बिस्पान सांगलें उतरां, सेलेब्रेट युअर मॅस एज दो इट इज द फर्स्ट मॅस ऑर एज दो इट इज युअर लास्ट मॅस. तुजें मीस पेटयत आसतना, हर एक पडी तूं मीस पेटयत आसतना तुजें पयलें मीस आनी निमाणें मीस म्हणलें बरी पेटय. तेन्ना तूं अर्था बरे तरेन पेटयता. तशेंच तुमच्या लग्नात जिवीत
आज प्रितेश आनी हर्लीन तुमचे 11 दीस म्हणल्यार बरी जिवंक जाय हर एक दीस. आनी द मोर यू सेलिब्रेट, चड तुम्ही संभ्रमतात तुमचें लग्ना जिवीत, तितलो संतोष दादूसकाय तुमच्या जिवितांत येता. सो 3C उडा सुरता न्ही खंयचें बरा? कॉव्हनंट, कम्युनियन, celebration. This simple 3C केदाळा उडा आसता. आनी निमाण एक डेफिनेशन, म्हजें फेवरेट डेफिनेशन हें लग्ना विशयान. केट स्टिवर्ट म्हळ्यार एक व्यक्ती हें डेफिनेशन लग्ना विशयान डेफिनेशन दिता. अ परफेक्ट मॅरेज इज जस्ट टू इम्परफेक्ट पीपल हू वोंट गिव अप ऑन ईच अदर. एक संपूर्ण लग्न जिवीत म्हळ्यार दोगां अनसंपूर्ण इम्परफेक्ट हजबंड अँड इम्परफेक्ट वायफ do not want to give up on each other. एकामेकाक सोंड दिना. तुमी केदाळे सोंड दिवंक ना तुमच्या लग्ना जिवितांत. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा आवय बापायक सोडटलीं सांगाता येतालीं. देखून प्रायोरिटी आसता. प्रितेशाक फर्स्ट प्रायोरिटी हर्लिनाक फर्स्ट प्रायोरिटी प्रितेश. केदाळे सांगाता तुमी जिवंक आसा. आनी हें पयन 9 अध्याय आस ह्या आल्तारी मुखार आराम जाल्लो तुमी तो पोंताक व्हरूंक आसा. आमी सर्वां तुका बरें मागता आनी अशें तुमचें जिवीत संतोश बरें जावं दी. सदांय आसनूच रावा, संभ्रमीत रावा आनी तुमचें लग्ना जिवीत बरें जावं दी म्हूण आमी सर्वां मागता. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीज संभ्रमार संस्कारान तो तुमकां देणे आनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. प्रितेश आनी हर्लीन विणा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून आतां एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव प्रितेश तुका हर्लीन म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव हर्लीन तुका प्रितेश म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी बरोवंक. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो आनी भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हर्लीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. प्रितेश म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ह्या सगळ्या लग्ना बंदांत प्रितेश आनी हर्लीन एकवटल्यान तांचे बसत तांच्या कुटुंबा बसत
पवित्र सभेच्या सर गरजा मसत आता आमची मागणी बापा हुजीर दवरया. महिमेवन देवा, पवित्र सभेच्या सुमेस धार्मिक फुडाऱ्यांचेर तुझे बेसाव घालून तुझे महिमे बरीत राज या संवसारांत परगट करच्या तांकां तुझे दैवीक कृपेन बोर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर फावो ती योजना रुपीत करूंक आनी समाजाच्या सर्व धर्मांच्या लोकांक समान रितीन वावरूंक तांकां तुझे कृपेन बोर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सोमेस प्रायवंतांचेर आनी पिडेस्तांचेर तुझे बेसाव घालून तांच्या कश्टा दुखांत तुझ्या मोगाचो सांगात दिवन बावर्तान सळ सोसूंक आनी बावर्तांत तीर रावोंक तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबान दोसच्या सर कश्टा दुखान तुझ्या मोगाचो सांगात दिवन बावार्थान सर्व सोसूंक आनी बावार्थान तीर रावोंक तुझ्या पवित्र आत्म्यान बोर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मिसांव गांवांनी सुवार्ता परगटच्या सर मिशनरी तुका समर्पण दिताना तांच्या कश्टा दुखान धैर्यान बरोवन देवाच्या महिमेवंत राज्या खातीर सोसूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजाबावरी हजर जाल्ल्या आमी समेस्तांनी जिविताच्या कश्टा दुखान धैर्य सांडिनासतना देवाच्या महिमेचेर दिश्ट घालून बरवशान जियोंक तुझ्या आशिर्वादान बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हांगा आसलेल्या सर काजरी जोड्यां पसत तशेंच ह्या दिसांनी लग्न जाल्ल्या ओकले न्हवऱ्यां पसत जावं कासच्या ओकले न्हवऱ्या पसत मौनपणी आमी मागया. भोव मोगाळ बापा तूं आमचो बाप देखून आमची मागणी तुजे हुजीर आमी दवरल्यान आमच्या बऱ्याक देखून आनी तूं आमचो मोग करताय देखून आमी मागलेले आमकां पळोव कर आनी प्रत्येक जावन प्रितेशाक आनी हरलिनाक तुझ्या मोगान सदां सांबाळ हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. आमी भेटोवचे पवित्र बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावन दी म्हणून तुमी आतां मागात. सर्गींच्या बापा आमी सर्गार पावच्या आदींच आमकां तुजी खाशा पर्जा करून तुजें जिवे मंदिर तुवें आमकां केली. ह्या वेदी भोंवतणी जमा जावन आमी तुका भेटयता त्या यज्ञा वरवीं तुज्या जिव्या मंदिरांत तुका महिमा मेळो आनी आमी ह्या मंदिराचे जिवे पातर अदीक पवित्र जावन
सर मनशांच्या दोळ्या मुखार तुजी सगळीत पवित्रताय फांको हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो काळजां आमची उबारव्या आम्ही सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुव्या वयशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आम्ही तुका वाकणूंक फावो हो कायदो निती सोने आमच्या फायद्यासो पुढ दीक करून या उत्तम कलार तुझ्या मायमेची कीर्ती आणि वाकणी वर्त्या दबाजान आम्ही करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली सासनाच्या जिविताक जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थ्यांक उगडली दारां सर्गींची आमच्या पातकाक ताच्या मरणांतली सोडून फावो जाता आणि ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आणि सर्गींचे सळ दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार पवित्र वेळ हो तुमचे गमान आलतारेर बापा खरोच तूं पवित्र आणि तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कोडो आनी रगत आपल्याच कुशेन कस्त मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसून समर्पूंची तेच परी जेवण दिता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें तुम्ही मेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्तें कराराचें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त बसत ते वारावतले हे म्हज्या उडासाक करात बावट सगोट परगटुव्या जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता जिविताचो उंडो सोडवणेची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी जी सेवा करूंक आमकां फोव केला देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कोडण रगत सेवतल्या आम समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी कल्तिकेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास आणि लियो आमच्या भगवंत बापा पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रति मोगांत वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरोबर सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणीची काकुलकार तेच आमच्या कुटुंबांत प्रकाश कुटुंबांत देवान जाल्यार सुमेस्तांक तुज्या परिसरांत मुखार पडून फावो कर
आम्हा समेसूंची दया करून आमी मागता आमकां बरे देवाची माय संगती सांजो सोपती भगवंत धनभुता आनी सुरकाळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखात आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजे महिमा गांवक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवंदराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेल्या मागण्या आमी भक्तीभिणी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितां तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां धारणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार पवित्र सभायचे साया होकले नवऱ्या थंय संतोसता आनी तांचे पासून प्रत्येक मागणी भेटयता फिरगेचो विगार तांचे पासून मागतलो ओकल नवरो दिमी घाला उरलीं तांचे पासून मौनपणी मागात लग्नाच्या बेसांत भितर सरून वेदी सरशें येयल्ल्या ह्या नवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटलेली दवरूं म्हूण सरस्पर आमच्या बापा लागीं मागोवया पवित्र बापा मनशाक तुजे सारक्या सर आसतना तुवें दादलो आनी स्त्री करून तांकां तुवें रचली दादल्यान आनी स्त्रियेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत मताक पावचें म्हूण तुवें थारायलें देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तस भोवटणेचो लग्न संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न बंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलां तर प्रितेश आनी विणा तुज्या भुरग्यांचेर माय मोगाचो तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता बापा संस्काराच्या संबंदांत आज ती लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ते भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मेहनतीन ती सांबाळूं आनी शुभवर्तमानाची शिकवणी प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाची संदेश जावं ती तांकां तयार करूं तुजे दिवे विणाक तुज्या शुभम देण्यांनी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ते सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते स्वभाव ह्याय तुज्या पुता प्रितेशाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल विस्वासी पती तो जावं आनी खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं मंगाळ बापा तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक पावो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आतां एकामेकाक तुमी शांती दियात देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळीच्या जेवणा आपण मेळिल्ली आमी सर सुभागी सोम्या तूं म्हजे देवचे बाग म्हाका पावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Jésus,
मोच्या काळजात रावून तू ये काळीज तुझी तुझे पासूनच तुझे शिवाय ताका विषय ना झाला तू बरो गवळी हावेची शेणी पासो सोरो दिवून पोस्ताय घरी काळी तू बरो गवळी हावेची शेणी पासो सोरो दिवून पोस्ताय घरी काळी ये जेसू ये मोच्या काळजात रावून तू ये काळीज म्हजी तुझे पासून रस्ता तुझे दिनवाशी मोनान तुका हरसीता अर्गा तुका स्पाटयता उपकार तुजो बावुरता सुमिया आईच्या या बागी दिसा दिनवाशी मोनान तुका हरसीता अर्गा तुका स्पाटयता दिनवाशी मोनान तुका हरसीता अर्गा तुका स्पाटयता दिल्याय साबार कुरपे देणी काकुळतीन केली सुफोळ जिणी मोग दिलोय कष्टांच्या दिसांनी बरोवन संतोष आमच्या काळजांनी उपकार तुजो बावुरता सुमिया आईच्या या बागी दिसा दिनवाशी मोनान तुका हरसीता अर्गा तुका स्पाटयता दिनवाशी मोनान तुका हरसीता अर्गा तुका स्पाटयता सांभाळविली जिये पयना सांगत तू दिली पावलोय आमचा सरगजानी भरून संतोष आमचा काळजानी उपकार तुजो बावुरता सुमिया आईच्या या बागी दिसा दिनवाशी मोनान तुका हरसीता अर्गा तुका स्पाटयता दिनवाशी मोनान तुका हरसीता अर्गा तुका स्पाटयता प्रार्थव्या सर्गींच्या बापा जणवायन आणि मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापन दवरलाय
प्रितेश आणि हर्लिन आमच्या बाबा बहिणीच्या लग्न संस्कारापासून तुका दिन वाचून हे मागणे तुका विश्वासन करता हे बलिदान जावन तांच्या नव्या बळाचे बेसाचे बळ आणि जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधांत एकवट आयलाय तांकां एका मनाची आणि एका काळजाची करून सांबाळ तुझ्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं अकोल नवरतकले बगान देवाचो आशीर्वाद मागात आमचो सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आणि अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आणि तुमच्या घरांत सदांच आसूं तुमची भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळोवन तुमकां बुजवण आणि सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव दुर्बळ्यांक आनी कधी दुखेन सांपडलेल्यांक तुमी पावो आणि तुमच्या दयाळ करण्यांच्या सर्गार तुमकां इनाम मेळो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची वडुका थोडे पदराप धवी आयल्यात पिरगेजेंत मीस भेटोवन उपरांत हांगासर प्रितेश आनीक वीणा हांचे मोगान ते हजर जाल्यात हांव बेजिमीत पावतां मडन तावन बद्यार तावन मंगळूर तावन कार्मेलीत उड्यार तावन आनी सबार कडेन तावन पदरा ब्रदर्स सिस्टरां आयल्यांत तांचो आमी उपकार भोवता येदोळूच तांकां आमी स्वागत केलां तांच्या मिसांवांत आमी बरें मागता मिस भेटयल्या म्हजो पदरा बसवाद हॅरी म्हजो वेगार शेताडिसो तशेंच बरो संदेश दिला पदरा बसो पदरा बसो उपकार आमी बावता एका सुत्रान सर आमच्या धर्मीक भाव भयणीचो उपकार भोवचे संगीत तुमचो सेरेदारांचो ह्या व्हडा मिसाक व्हडा संख्येन हजर जावन ओकलेन वरा खातीर मागल्या तुमकां अभिनंदन पटयता आमी संतोश पावता तुमच्या ह्या संभ्रमांत वंटली जावंक तुमचे खातीर आमी मागलां आनीक तुमच्या विशयान जायतें बरें आमी आयकलां जगाय विशयान त्या देखून बरेंपण मुखार वचून तुमचें कुटुंब शेगुणा बरेत मागीर कुटुंबा बरें तें जावं दी म्हणून आशयता आनी मागता आनी कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा देवाची आशिर्वादां आनी प्रत्येक जावन कथा आनी कर्जाची मर्याची आशिर्वादां मागीर कुटुंबाची आशिर्वादां सदांच तुमचेर आसूं दी आनी तुमची सेवा ह्या पिळगेचेक मोठ्या रितीन फावो जावन दी सांगून आशयता आनी मागता आनीक तुमचे खातीर सदांच आमी मागता आमचे खातीर तुमच्या मागण्यांत उडास दोन मागा परत तुमकां बरो दीस मागता देव बरें करूं तुमच्या विगारान तुमकां बरें मागलें प्रितेश दोन उतरां म्हजी हांगा आशिल्ले सर पदऱ्या बामी मोटवान फालांत आसचें नांव तरी आयचो तुमचो वर्त दीस देवान तुमकां आशिर्वाद केला आनी तुमी गायलेलें गीत अर्गांगीत बारी व्हरता बरी तसा तें सदांच म्हणा सदांच देवाक अर्गां दिया म्हजो जीव समयाची वडवीक घाता म्हणली उतरां खंडीत आज प्रितेशाच्या काळजांत आसात तुका देवान ओंस उबारलां कितें म्हळ्यार बावडतान तीर आसाय तूं आनी खलतो जावन आसाय आनी पॉझिटीव थिंकींग आनी देखून तुका मस्त वयर देवान उबारला पूण सर्वांच्या नांवी हांगा आशिल्ल्या सर्वांच्या नांवी आमी तुमकां बरें मागता सदांच संतोश बरीत रावन कुटुंबा जिविताक तुमी एक समाजीक आमकां सर्वांक एक साक्ष जावन रावा म्हणून आमी अपेक्षिता देव बरें करूं एक मोठ मोरा पोल्या
Mariaच्या कथावेन काळजा जात आमची बचावी भगवंत तुझे करुणे निवारण आमचे देवा आमच्या दुश्मनांचे बापाचे आणि स्वतःचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोनाच मोनाच्या उत्तलो उगडासायच्या दिसाचो इगोर्जीच्या मुखार बरयलो मोहोत्रान सासनाचो पयलींच एकामेकाक मेळोनी जायतो तेमीस मोगान भोंवली एकामेका विस्वाशी रावली आयज एक जावन पावली पयलींच एकामेकाक मेळोनी जायतो तेमीस मोगान भोंवली एकामेका विस्वाशी रावली आयज एक जावन पावली. सदांच अशीं आमी रावतालीं दिसभर गायचो तशींच देवा लागीं म्हाका